नमस्कार. पळोवया अपडेट खबरो. गुन्यांवकारी राजकीय फुडाऱ्याविशीं केंद्रान काडिल्लो अध्यादेश रद्द जावपाची चिन्हां. अध्यादेशाक अर्थ ना, पिजून भायर मारात. राहुल गांधीन प्रधानमंत्र्याक केलो किकोत. रेंव काडटल्यांक परमिटां दिवपाची प्रक्रिया आडकली. EIA रिपोर्टाचे घोडे फुडेंच वचना. ऑथॉरिटीक ना फुरसत. 5.6 अर्ज खात्याकडेन आसा पडून. सुप्रीम कोर्टात गोंयची बाजू पडली लंगडी. जायत्या मुद्द्यांचेर स्पश्टीकरण दिवपाक गोंयाक अपेस. मायनिंग अवलंबीत म्हणटात आनी खूब मुद्दे मांडपाक जाय. कालवी पूल 15 दिसां भितर येरादारीक सुरू. चोडण पुलाचे काम रोखडेच सुरू. सांखळेचो आमदार प्रमोद सावंत, उपसभापती अनंत शेटान केली घोषणा. आनी येता त्या अधिवेशनात बिल हाडून मराठीक राज्यभाषेचो दर्जो दियात, नाजाल्यार भाजपा आड प्रचार. मराठी आंदोलकांची शिटकावणी. मोगोचो मराठी आनी रोमीकूय तेंको. खबरो विस्तारान. रेंव काडटल्यांक परमिटां दिवपाची प्रक्रिया सध्या अर्ध्यार आडकल्या. खण खात्याचे घोडे फुडेंच वचना. खात्यान रेंवकारां कडच्यान परमिटां खातीर अर्ज मागयले. मात हे अर्ज फाटलो म्हयनोभर खण खात्याच्या आरमारीत तश्शे आसात. अर्जाक मान्यताय दितले जाल्यार पयलीं EIA रिपोर्ट करचो पडटा. पूण एनवायरॉन्मेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीन अजून त्या अभ्यासाक सुरवात करूंक नाशिल्ल्यान सगळी प्रक्रिया आडकल्या. गोंयभरच्यान रेंवकारांचे 5.6 अर्ज आयल्यात. रेंव काडपा खातीर सरकारान रानां आनी पर्यावरण मंत्रालयाचे पर्यावरण दाखले नाजाल्यार स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीचो पर्यावरण दाखलो घेवपाची सक्ती राष्ट्रीय हरीत लवादान आपल्या आदेशांत केल्ली. पर्यावरण दाखल्या खातीर गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीन पर्यावरण परिणाम अभ्यास करपाक खाजगी एजन्सी नेमपाचें थारायलां. एजन्सी नेमपा खातीर तांणी टेंडर काडलां. एजन्सी कितें करतली? एजन्सी रेंव काडटा त्या जाग्यांचो अभ्यास करतली. मांडवी, शापोरा, तेरेखोल न्हंयचेर अशे 3 झोन सरकारान थारायल्यात. सरकारान थारायल्ल्या त्या 3 झोनांचो एजन्सी अभ्यास करतली. रेंव काडल्या उपरांत थंयची नुस्तीं हेर जिवांचेर कितें परिणाम जातलो, न्हंयच्या कांठाचेर कितें परिणाम जातलो. एजन्सी त्या जाग्याची सॅटेलायट सर्वे करतली. झोनाचो अभ्यास केल्या उपरांत एजन्सी स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीक रिपोर्ट दितली. त्या रिपोर्टा वयल्यान स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी पर्यावरण दाखले दितली. पर्यावरण दाखले दिल्या उपरांतूच खण खातें रेवेकारांच्या अर्जांची छाननी करतले. रेवेच्या परमिटां खातीर वट्ट 575 अर्ज आयल्यात. मात सरकारान हरीत लवादाचे सगळे नेम पाळून रेंव काडपाक मान्यताय दिता म्हणसर 1-2 म्हयने अशेंच वतले अशेंच दिसता. महेश गाडी, प्रुडंटा खातीर. फाटल्या 6 दिसांत गोंयच्या मायनिंग केसीचेर सुप्रीम कोर्टात गोंय सरकारान मांडिल्ल्या बाजूचेर गोंयचे मायनिंग अवलंबीत समाधानी नात अशें दिसता. गोंय सरकारान कितलेशेच मुखेल मुद्द्यांचेर सारकी जाप दिवंक ना अशी माहिती आसा. मायनिंगाचेर कडक नजर, बफर झोन, पर्यावरणाचेर जावपी परिणामाचो अभ्यास, नेम मोडपे आड केल्ली कारवाय ह्या गजालींचेर सुप्रीम कोर्टाक गोंय सरकारान कसलेंच आश्वासन दिलें ना. गोंयच्या मायनिंग केसीचेर फाटले 6 दीस सुप्रीम कोर्टान सुनावणी जाली. गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टा मुखार आर्ग्युमेंट घालो. पूण गोंय सरकारान मांडिल्ले बाजूचेर मायनिंग अवलंबीत समाधानी ना. मुखेल मुद्द्यांचेर सुप्रीम कोर्टाक पटोवन दिवंक ना जाल्यार गोंयान मायनिंग सुरू जावप शक्य ना अशें तांकां दिसता. त्यो म्हणल्यार मायनिंग सुरू जाल्या उपरांत मायनिंगाचेर बरें नियंत्रण, फुडले पिळगेक मतीन दवरून मायनिंग, गोंयान मीन उत्पादनाची कितली क्षमता आसा ताचो अभ्यास, PAC अहवाला प्रमाण केल्ली कारवाय, बफर झोनाचेर स्पश्टीकरण, टायगर रिझर्व झोनाची शीम थारावप, टायगर रिझर्व थारावंक MOEF कडेन चर्चा करप, गोंयाक आनी देशाक मायनिंगाचो अर्थीक लाव, रोजगाराचो फायदो, पर्यावरणाचेर जावपी परिणामाचो अभ्यास. गोवा गव्हर्मेंटाची बाजू पयली हो एक तांचो कोण तरी सिनियर कावन्सील आशिल्लो आनी मागीर लास्ट दिसाक AG आयिल्लो कोर्टान आनी तें जर सारकें जर ताणें मांडलें हे जे पळय 8-9 मुद्दे जे एकदम गरजेचे आसा ते जर आतां ताणें वेवस्थीत मांडले
जाल्यार चान्स आसा, नाजाल्यार म्हाका दिसना कितें चान्स आसा. कित्याक जजान मध्ये एकदां अशें सुद्दां सांगलें की वी हॅव द पावर टू स्टॉप ऑल मायनिंग. पूण जे प्रमाणे ते उलयताले पळय, हो जज एकदम बेंच जो पळय आसा एकदम बॅलन्स्ड बेंच आसा आनी ते प्रत्येक गोश्ट आयकुपाक तयार आसा. आनी आतां फुडें तांणी सांगलां की आमी जे पळय इंडिविज्युअल पेटिशनर्स आसा तांकांय आमी आयकतले आनी कोणाक कितें उलोवंक जाय तांकांय आयकतले. पूण तेन्ना ही चान्स आमी सोडची न्हय आनी आपली बाजू वेवस्थीत मांडून निदान सर्वायवल खातीर तरी मायनींग आमी चालू करून घेवंक जाय. अजापाची गजाल म्हणल्यार इतल्या म्हत्वाच्या केसीच्या सुनावणेक ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णी 6व्या दिसाच कोर्टान हजर आसलो. 5 दीस तो कोर्टान नासलो. मायनिंग केसीच्या याचिकादारा प्रमाण ॲडव्होकेट जनरल बिरेस्तारा कोर्टान हजर रावलो. दर वर्सा प्रमाण तो अय्यप्पा देवळान गेल्लो अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ॲडव्होकेट दातार गोंयची केस मांडटा ताका लागून ताका त्रास दिवप सारकें न्ही अशें मत ॲडव्होकेट नाडकर्णीन उक्तायलें अशें याचिकादार म्हणटा. रिपोर्टर महेश घाडी, प्रुडंटा खातीर. कालवी पूल फुडल्या 15 दिसां भितर येरादारीक उक्तो जातलो. GSIDCचो उपाध्यक्ष प्रमोद सावंत आनी उपसभापती अनंत शेटान पुलाची पळोवणी केल्या उपरांत तांणी ही घोशणा केली. पुलाचेर सुमार 55 कोटी खर्च जाला. फाटल्या नोव्हेंबरांत तो बांदपाक सुरवात केल्ली. चोडन साल्वादोर द मून पुलाचें कामूय रोखडेंच सुरू जातलें म्हणपाचें तांणी उलोवन दाखयलां. उपसभापती अनंत शेट, सांकळोचो आमदार प्रमोद सावंत आनी हेर अधिकाऱ्यांनी मेळून शुक्राराक कालवी कोरोना पुलाच्या कामाची पळोवणी केली. पुलाक सुमार 55 कोटी रुपया खर्च आयला. 1.5 वर्सां फाटीं फेब्रुवारींत कोरोना फेरी धक्क्यार बशीक जाल्ल्या अपघातांत शाळेच्या भुरग्यां सयत 6 जाण सोंपिल्ले. नोव्हेंबर 2012 ह्या पुलाचें काम सुरू जालें. वर्सा भितर हो पूल उबो जाता. हे पळोवपा खातीर आमी हांगासर आयिल्ले. ह्या पुलाचें उक्तावण जें आसा टेंटेटिवली ऑक्टोबर म्हयन्याच्या मध्याक म्हणजे खंय तरी 13-14 दरम्यान करपाचो GSIDCचो विचार आसा. हो टोटल पूर्ण प्रोजेक्ट जो आसा हो 54.85 crores असो ब्रीज आसा. हो ब्रीज जो आसा तसो मुळात बिचोले तालुको आनी बार्देस तालुको त्याच्या मदीं जोडपी दुवो असो आसतलो. जो इलेक्शनाच्या पूर्वी जो इन्सिडन्स जालो त्या इन्सिडन्सा खातीर मुख्यमंत्र्यान रोखडोच हो प्रोजेक्ट बेगिनात बेगीन पुराय करपाचो सांगलेलो. हेतूर थोडोसो जरी उशीर जालो आसत जाल्यार हो इन टायम आमी प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा खातीर शकलेले आसा. सरकार चोडण पुलाचें काम रोखडोच हातान घेतलो अशें उपसभापती अनंत शेटान उलोवन दाखयलां. ह्या बरोबरूच साल्वादोर द मून आनी चोडण असो दुसरो पूल जवळ जवळ हे टेंडरिंग प्रोसेस चालू आसा. सगळो प्रोसेस कंप्लीट जाल्लो आसा. कांयशा तेंपान ह्या पुलाचें फावंडेशन हे करून कामाची सुरवात जातली. प्रुडंटा खातीर उदय परब. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.